नेत्रावळी पंचायतीन बांधलेलो संडास काही पावसान मोडून पडलो आणि ही दशा आसा जी बांधकाम ज्या तरेन जे टेंडरिंग जाता किंवा कॉन्ट्रॅक्टर ज्या तरेन बांधली संडास वता, पावस पडलो आणि संडास ह्या पावसाच्या जोरान मोडून पडलो. पूण गांवच्या लोकांक किंवा जे घराक हो संडास पंचायतीन बांधून दिल्लो त्यांची परिस्थिती अशी आसा की चुट्टां बांधल्या. केन्ना मोडून पडलो संडास? काल. कोण असली भितर बीन गेल्ली? ना कोण नसलेली. आणि कामां गेले असलेले, कामाच्यान यो जाल्यार तो मोडून पडलो सगळं. म्हणजे पावसाळ्यान खूप पावस पडलो. कोणा कळयला? तलाट्या बीन कोणा सांगला? आयसीन बाबाक सांगले हांवें. मोडलो म्हणून सांगला? मोडलो म्हणून सांगले. मागीर कितें सांगला? तो नसलेलो. कितें सांगला? आई म्हणटा ताका सांग बाबाक अशें जालें म्हणून हांव म्हणपा लागली. कळयला? हय हय हय. चुट्ट कोण बांधता? हे आता कोण मानाय हाडला? मानाय हाडून आतां सारकोतात कालच्यान सायडीच्यान. हय, मागीर ते भुरगीं ल्हान आसा न्हू, खंय वयतलीं? सगळी न्हंय बी सगळी भरला. खंय वयतलीं? किऱ्यांनी हाडपाचें सद्या म्हाज्यान जायना म्हणून तेंची मानाय हाडना. तेंची कितें तरी आसरणाची करपाक लागून त्या धाडटा भुरग्यां लागून. पयलीं कोणी बांदलेलो काय म्हणटा मोडोन पडपा सारको? कोणी बांदलो? पंचायतीन बांदलेलो मोडोन पडलो? हय, मोडोन पडलो. तेच मोडोन पडलो. हय. सगळ्या सायडीक तर त्यांनी ती आयल्यान म्हणपाक आपल्यालो संडासय मोडला. सो आमी पळोवपा आयली आनी तिणी तें पळयलें जाल्यार सारकी सुंगटाच्या वयल्यान चुट्टाचो माटोव घाला संडासाक. तिची बावडे आज ती स्वता एकटी सगळे दोन चलयो आनी तीन चलयो आनी एक चलो वाडिल्ल्यो चलयोय आसा तिगेल्यो. आनी संडास हो आज इतली गरजेची हें कित्याक आज भुरगीं वाडिल्लीं आसा, चलयो आसा, फाल्यां तांकां स्कुलाक वचपाचें आसता. संडास ही सारकी गरजेची वस्त हांगा. आनी तातूंतल्या तिजे कडेन बावड्या कडेन ती सांगताली की हें बांदपा शिमीट आनी आपल्या कडेन जायना म्हणजे कुट्ट घाल्या म्हणून तिची परिस्थिती. पूण प्रश्न तोच येता, पंचायतीन बांदलेलो संडास मोडून पडलो. असली बांदकाम कसली करता? आज कितली वर्सां जाली? 3 वर्सां जाली आसतली. 3 वर्सां. हालीं बांदलेलो. कारण ते आता खंयची मोडू जावं, पूण सद्या ते प्रश्न आसा की त्या बायलेक सद्या परिस्थिती ती संडास ना आनी तिका संडास. पावस पडपाक सुरवात जाली आणि नेत्रावळीक वितुंद्रे हांगा उरमुट्या वयलो रस्तोय उडून गेलो. हो पळया पंचायतीन बांदलेलो संडास जमीनदोस्त जाल्लो आसा. गरिबांक दिल्ले संडास आयज ज्या तरेन मोडपाक लागल्या, परिस्थिती पळया. कापेत बांदल्या, वयर छत म्हूण चुट्टां घातल्या आनी ही परिस्थिती आसा पंचायतीन बांदलेल्या गरिबां खातीर संडासाची. नेत्रावळीचो सरपंच कमिशनाचो सरपंच म्हूण आमी वळखता. हे तिका उपाधी मेळिल्ली आसा आनी ह्याच खातीर आयज आमी संडासाची दुर्दशा तुमचे मदीं घेवन आयिल्ली आसा. कित्याक अशें संडास बांदलेले वता? पयल्याच पावसान संडास जमनीर पडला आनी ही सद्याक परिस्थिती नेत्रावळी पंचायत क्षेत्राक जे कॉन्ट्रॅक्टर काम करता आनी कॉन्ट्रॅक्टरा बरोबर साथ मेळटा त्या सरपंचाचो. आनी हे पळया, आमी वी फॉर सांगें फोरमाच्या माध्यमांतल्यान तुमकां दाखयल्लो हो न्यूज.